नमस्कार. गोमंतक टीव्हीच्या रणनीती कार्यावळीत तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता. आज एक खाशेलो गेस्ट आमचे कडेन आसा आनी तो गेस्ट सद्या फकत गोंयांत न्ही तर देशभर ताजे संदर्भांत उत्सुकता निर्माण जाल्या. तो एक तरूण भुरगो, ताका लेगेसी आसा अशे तरेचे एक प्रचार जालो, पण तो म्हणटा की आपूण स्वतंत्र उमेदवार आनी पणजेन ताणें हलचल निर्माण केल्या. सबंद देशात ताजे संदर्भात एक उत्सुकता आसा. लोक ताजे कडेन पळयतात, लोक ताज्यो बातम्यो वाचतात. तो आज आमच्या स्टुडियोन आसा. उत्पल बाब, तुमकां हांव आमच्या गोमंतक टीव्हीच्या स्टुडियोन येवकार दिता. हय, हांवें आनीक एक गेस्ट पत्रकारीय हांगा आपयले, ज्यो गोंयच्यो एक सिनियर जर्नलिस्ट देविका सिकेरा, जाणें इंडियन एक्सप्रेस सावन वेगवेगळ्या इंग्लीश मिडियान काम केलां. आनीक देविकाक हांवें इतले खेपे आपयलां की देविका कडल्यान एक वेगळे तरेचे प्रश्न येवं शकतात. ते स्वता पणजेचे नागरीक, पणजेन वोटींग करता आनी राजकीय मतां सामक्यो अत्यंत ठोसपणान मांडपी पत्रकार म्हणून देविका सिकेराक आमी वळखतात. देविका, हांव पयलो प्रश्न हांव विचारतां, तूं इन बिटवीन तुका जाय ते प्रश्न विचारपाक मेळटा. उत्पल बाब, तुजे बद्दल एक उत्सुकता आसा आनीक लोक चिंततात की अरे पर्रीकारालो चलो, म्हणजे लोकांक इतली उत्सुकता की पर्रीकारालो चलो कसो दिसता, तो कसो उलयता, आनी तुका तुज्या बापाय कडेन रिलेट करपाचो प्रयत्न चल्ला. तर म्हाका म्हजो पयलो प्रश्न स्वाभावीक आसा की मनोहर पर्रीकार जर आज आसता जाल्यार तूं राजकारणांत येवपाचो? हाचें एक सिंपल हांव उदाहरण दिता. जेन्ना एक व्हडलें वृक्ष आसता, वृक्ष, ताची बियो सकयल पडिल्ल्यो आसता, पण ते वृक्ष आसतना त्या बियांक सावले सकयल त्यो बियो सेफ रावता जमनीन पडून. पण जेन्ना ते वृक्ष वता तेन्ना मागीर ती बियांतल्यान जर्मिनेट जावन एक रोपटें येता आनी त्या रोपट्याक व्हडलें जावन एक व्हडलें वृक्ष सारकी खतपणी जाले जाल्यार तेंय एक व्हडलें वृक्ष जावं शकता. सो राजकारणान म्हणजे बाबा आसतना आमच्या त्या हातूनच बसना आयडियोलॉजीन. सो हांव येवपाचो प्रश्नच नाशिल्लो. आनी इतलेंय न्हय की ते गेले ताचे मागीर सुद्दां हांवें येवप राजकारणान हें सुद्दां आवश्यक नाशिल्लें. पण जे सर्कमस्टन्सीस जाल्या आनी जे बाबाचे जे विचार आशिल्ले पार्टेन म्हणा किंवा आनी खंय म्हणा, ते खंय तरी कमी जावपाक अशें दिसपाक लागलें. जी तांणी वाट तांची आशिल्ली थंय आतां गवत येवन ती वाट दिसनाशी जावपाक लागली. आतां ती दिसनाशी जावच्या पयलींच कोणें तरी परते ताचेर चलपाक लागूंक जाय. म्हणजे परत तें गवत वचून परती वाट तयार जाता. तुवें एक प्रतिकांतल्यान तो उलयला, पण हांव तुका सरळ प्रश्न करता न्ही, म्हळ्यार आमी पत्रकार. BJP जाची मुळावण मनोहर पर्रीकारान घाल्ली, ते मुळावणे पासून, ते तत्वां पासून BJP पार्टी पेल्यान गेल्या, आनी तुका अशें दिसलें की कोणें तरी परत तांकां जागे करपाची गरज आसा? पार्टी म्हटल्या पेक्षा सद्या जे थंय लोक आसा तांणी जे हाचेर मार्गार व्हेल्या थंय हांव खंय तरी म्हाका भितरल्यान म्हजो प्रयत्न आशिल्लो. आतां हांव भायल्यांतल्यान प्रयत्न करता ते विचार फुडें व्हरपाचे राजकारणांत. Utpal Parrikar, I'd like to address the elephant in the room. Obviously, you've talked about the party having veered from the path it was on under your father. So let's talk about your main contestant, that is Babush Montserrat. You've talked about criminals being fielded in this election, etc. But there is a feeling in Panjim that there's a certain amount of hypocrisy to this, because when Babush was in the Congress, the cases against him were revived. When he was supporting the BJP, the cases dropped. So how do you address that kind of hypocrisy? No, simple. I am fighting the biggest battle directly. This is the way I can fight right now, and it is a risky battle, everyone knows. And the result, I am confident the way I am getting response from Panjimites. I am confident they will support me. But at the end of the day, I am fighting it out. I don't have to justify all other things. I am literally putting my political career, although I don't like to call it a career. I have a different career, professional career, but I have put it on the line and fighting it out. And once that happens, either he goes or I go.
I will always be with the people, but the battle is there for people to see, and it's not an easy battle. That I understand. But what happens if he doesn't go? He remains entrenched in the BJP, which was your original party, and to which perhaps you might return. One is not sure. No, see, for me, my word to the people is very important. It is my credibility. So with those kind of people there, the current lot, for me, I have to work for Panjim as an independent. That I am very clear in my thought, and I am getting support across party lines. Large section of BJP voters are with me, and also other parties. Large section, because the fight is for safeguarding Panjim. And why I am doing it right now? Because I see in Goa, you will see all these constituencies are becoming like fiefdoms of the local MLA. And Panjim is one constituency which at least I think even now I can fight and win on ideas. Maybe 5 years down the line, if Babush wins, maybe it also becomes like where only money will matter. Right now my fight is using ideas and my vision for Panjim, and I believe and I hope and I have it, feel it in my heart that Panjim is one remaining constituency in Goa where ideas still matter. Otherwise, if it also falls, then it will be like all other constituencies where there are these local satrap mantat tanka, like local strong men who will on money. He is there, his family is there. Okay. Okay, so this is that turning point or point of return. Possibly after this, if we are not able to return, we may lose Panjim also. It was, me being a professional, it was easier for me to stay in my private life because I had connection with the top people in the country. But today, possibly I have burnt those bridges to fight for Panjim. उत्पल होच प्रश्न घेवन फुडें वता आसतना BJPचे हांवें पळयले अशे खुबशे लोक तूं तुज्या बाबा बरोबर काम करता तूं पळयतालो जे तुजे घरा येताले BJP बद्दल उलयताले चर्चा जाताली ह्या कांय जाणांक तर तूं काका म्हणटा ह्या लोकां कडेन संघर्श करप सोंपो आशिल्लो आनी ताजे परस आमच्या देशाच्या आनी सिव्हिलायझेशनाच्या हातून हें खुबदां जालां. बरोबर. हजारो वर्सां पयलीं सुद्दां अशाच आमची सगळी मायथॉलॉजी आनी रिलिजियस टॅक्स सुद्दां अशाच सिच्युएशनांतल्यान आय वुडंट से मायथॉलॉजी, आय वूड से पयलीं जाल्ल्यो गजाली देशांतल्यो अशा सिच्युएशनांतल्यान कशें फुडें वचप हाचेरूच बेस्ड आसा. हांव तुमकां कितें उलयता ताचें आसतलें. बरोबर. खूब युद्धां जाता तातूंत अनेकदां आमच्या देशान फुडें काका आनी कोण अशेंच फुडें आयिल्ले आसा. बरोबर. एक सांग, तुवें हो निर्णय घेवचे पयलीं पक्षांतल्या तुज्या लागींच्या लोकांक तांचे कडेन चर्चा केल्ली? पक्षांतले तशे पर्सनल लेवलार अजून अनेक लोक म्हाका लागींच आसा, बट इट्स ऑन पर्सनल लेवल. हो निर्णय इज नॉट फॉर दॅट. हांवें आत्तां एक्सप्लेन केल्या भशेन वी आर रिचींग अ पॉयंट ऑफ नो रिटर्न इन पणजे. एक वेगळ्या तरेचें राजकारण पणजेन बरोबर हें जावपाक लागलां. सगळ्यांक दिसता तें, इवन ह्या इलेक्शनान दिसता. बरोबर. आनी आफ्टर दीस तेंच हांगा परमनंट राजकारण पयशाचें आनी फॅमिली राज बी अशें जावन पण वी वील लूज इवन पणजी. आनी पणजेन कोणूच इंटलेक्च्युअल असो आयडियाज आनी विजन घेवन निवडून येवूं शकचो ना काय, हो एक प्रश्न आसा. सो म्हजी फायट ताच्या खातीर आसा. Beyond the main contestant that you're trying to bring down, what exactly is your vision for Panjim? No, there are many issues. Today I'll interact. My manifesto is going to get released soon. But what I see generally is Panjim is not a business friendly anymore. Lot of issues, especially due to local authorities. Like for example, one major issue is suppose parking, if I say. Now everyone will say parking is an issue for the person who parks the car.
I don't look at it that way. There were say 100 slots. People of Panjim had also 100 slots to park. Now they have only 100 slots, but they have to also pay for it. So they are even worse now. And I see this not just as a parking issue, it is a business killing issue. Because now, if I want to buy a bread from a local bakery in Panjim, I have to pay 20 rupees and then buy a bread of 20 rupees. So I avoid coming to Panjim. And this is causing businesses to fail in Panjim. I want to change that. There is also the really big issue that no political party seems to be addressing in this election is the casinos. The casinos have literally overtaken the city of Panjim in every way. In the parking, in the visual imagery it sends out. Do you have any? To be honest, I don't want to give 100-day false promises to people. Yeah. I may get few less votes, but I want to tell people what I will able to do in this. One thing is all these issues, traffic congestion and all, we have to address it properly. And as a MLA, that is the area where I will able to address that. For example, all these people parking vehicles, we need to move them somewhere outside. Have some system there, proper system. And other issue is how to reduce the casinos in the. For that, there is lot of policy had to be developed with the government. So right now, as a MLA, my focus will be to get the issues, local issues sorted, traffic, parking, and also see that the casino, the environment, the garbage disposal of the garbage generated on the vessels, things like that addressed. As an MLA, as a government, there are certain policy which government has to do. Unfortunately, only entity addicted to casinos, people are not got addicted because they are not allowed and all. Yeah. It's the government itself. Yes. They have to depend on the revenue. So tankya व्यसन लागला कळलं नाही. So proper policy has to come to how to come up with the moratorium and see how we limit it, how we structure it. It cannot mushroom everywhere come up everywhere. So tatun I am of the opinion that certain policy has to be created by government to restrict the spread of that business. But otherwise, related to Panjim, whatever inconvenience caused, as a MLA of the city, my priority will be there to work with the local administration and the state administration to get it sorted out. This is the practical thing which I want to put to the people. I don't want to give 100-day false promises just to get few votes. And I am very clear about it. पॉलिटिकल तुझा आता प्रवास कसो जातलो? कारण प्रवास आता 1 म्हयने भितर वेंचणुको निकाल येतलो आनी सदांच गोंयांत आमी पळयलां की सदांच अस्थिर सरकारां सामकी काटोकाट मेळटात, 1-2 लोकांची गरज लागता. अशे वेळार तुजी भुमिका कितें आसतली? ना, म्हजी भुमिका हे आसतली की जे सरकार जाता ते लोकांचे मॅन्डेट मेळून जावचे आनी अशें फिलींग न येवचें कोणाक की कितें तरी चुकीचें जालां. ना, पूण हें आमकां सगळ्यांक दिसता. पूण आमी एक प्रश्न सगळेच लोक तुजे कडल्यान एक उत्सुकता करतात. हांव तुका हाका सपोर्ट करतलो ताका सपोर्ट करता अशें म्हणना, किंवा तुजी ठाम भुमिका कितें आसतली ह्या सगळ्यान पयलीं आय एम नॉट ओन्ली फायटींग अगेन्स्ट पर्सन हू गेट्स डिफेक्ट जाता, बट वन हू कॉजेस डिफेक्शन. द डिफेक्शन एनेबलर ऑर एफेक्टर, ताचे कडेन हांव झगडटा. सो सच पीपल हॅव टू फर्स्ट सेंट आउट ऑफ द हावज विजींग असेंब्ली. बरोबर. देन वी वील हॅव पीपल हू वील स्टिक टू द वर्ड. आय एम द पर्सन हू वील स्टिक टू द वर्ड. कित्याक म्हाका इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट, माय क्रेडिबिलिटी इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनी आज हांवें सांगलां की आय हॅव टू स्टे इंडिपेंडंट म्हणून. आनी एक म्हत्वाचो प्रश्न येताच की भाजपा सबंद देशभर विनेबिलिटी पळय जो कितें प्रकार घडला ताका फक्त गोंयांत घडटा अशें न्ही, ताका केंद्राचोय आशिर्वाद आसा. सो ताका लागून जे पळय कितें राजकीय घुसपागोंदळ, राजकीय निती भ्रश्ट वर्तन हें जें पळय कितें चल्लां ताका लागून
भाजपय केन्ना केन्ना अशें टिका जाता की तें राजकारणाचो स्तर सकयल व्हरपाक प्रयत्न करता. हांव ताचेर तो तुमी प्रश्न तांकां विचारला. हांव सद्या पणजे खातीर नाही, हांव तशें म्हणना की तूं जिखून आयलो किंवा फुडें तुजो ध्येय आसतलें जिखून आयल्यार हांवें भाजपाचें. विनेबिलिटी हेच उलटें केलें न्ही. वन ऑफ द थिंग्स हांव जिखून आयलो द फूल कॅल्क्युलेशन ऑफ विनेबिलिटी जालेली हांवें आनी ताचेर हय बाकीचेय पळोवन जाता अशें हांव इनफॅक्ट प्रूव करतलो वीच इज अ गूड थिंग. एक म्हत्वाचो गजाल आमी तुका विचारपाक वता ती राजकारण फकत BJP सुदारपाचें न्ही, गोंयचें राजकारण सुदारपा खातीर कितें कितें करूं येता, डिफेक्शन आडावपा खातीर हाजे खातीर न्ही एक राजकीय फोर्स जाय, तरूण भुरग्यांची एक एकवट जाय आनी राजकारणाचें शुद्धीकरण हें गोंयांत सदांच गोंयचें नांव पेड्यार जालां. पूण ताजे पयलीं हो प्रश्न तुमकां हांव विचारचे पयलीं आमी घेतात एक ल्हानसो विसव. तुमी खंयच वचूं नाकात. एक अशी इंट्रस्टींग अशी मुलाखत उत्पल पर्रीकर हांची चल्ल्या. तुमी हांगाच रावात, पळयत रावात गोमंतक TV. नमस्कार. गोमंतक TVचे वतीन हांव तुमकां परत एकदां येवकार दिता. आमी आज उलयतात उत्पल पर्रीकर हांचे कडेन. तांची राजकीय मतां आमी समजून घेतात आनी साहजीक आसता की राजकीय मतां जेन्ना समजून घेतात तेन्ना तांचो फुडलो प्रवास कसो जातलो होय आमी विचारतात. पूण राजकारणाचेर येवचे पयलीं हांव तुमकां तुमचे बद्दल लोकांक खूब उत्सुकता आसा. आमचे तरूण पिढी गोंयची तेंय जाणून घेवंक सोदतात. तुमचें शिक्षण जालां, तुमी विदेशांत शिकले तेंय जाणा, तुमचो बिझनेस आनी हें सगळें तुमचे अर्थवेव्हार कसो चलता हें लोकांक समजून घेवपाक आवडटलें. ना हांव 2002 जेन्ना हांगा इंजिनियरींग सोंपयलें तेन्नाच बाबा वॉज CM फॉर द फर्स्ट टायम आनी मागीर रोखडोच म्हाका अमेरिकेक फुडें शिकपाक वचपाचो आशिल्लो आनी एका इन्स्टिट्युशनान हांवें एप्लाय केल्लें तातूंत म्हाका एडमिशन मेळ्ळें अमेरिकेक. पण ताचें ट्युशन फी पळयल्यार म्हणजे हांवें म्हटलें हांव 20 आनी 40 लाख लोन घेवन वचचो ना म्हणून. लकिली आनी एका युनिवर्सिटीन म्हाका एडमिशन दिलें वीथ रिसर्च एसिस्टंटशीप म्हणजे फूल फीज ते फारीक करतले, वयल्यान म्हाका स्टायपंड दितले आनी ताच्या खातीर हांव थंय वचूं शकलो. आनी पण ते वचच्या पयलीं जेन्ना मदीं 5-10 दीस आशिल्ले तेन्ना बाबा म्हणपाक लागलो तूं दिल्ली यो, आपूण दिल्ली वता प्रायम मिनिस्टराक मेळपाक. आनी तेन्ना बरोबरय मातसो टायम स्पेंड करपाक मेळटलो. मागीर तूं USAक वतलो, परतो केन्ना येतलो खबर ना. सो हांव गेलो. मागीर करता करता मिटींग अशी वाजपेयी प्रायम मिनिस्टर आशिल्लो, सो तांकां मेळपाक गेले, म्हाकाय घेवन गेल्लो. वाजपेयीन मिटींग जालो करून म्हाका भितर आपयलो आनी बाबान सांगलें दिसता की तूं अमेरिकेक हांव शिकपाक वता म्हणून. हांवें पांयां पडून आशिर्वाद घेतलो आनी ताणें म्हज्या फाटीर थापट मारले, वापस जरूर आना म्हणपाक लागलो. कळ्ळें न्ही. सो म्हज्या तकलेन पयलींच आशिल्लें की हांव अमेरिकेक सेटल जावचो ना, हांव हांगा येवन कितें तरी करतलो, जें शिकलां तें हांगा इम्प्लिमेंट करतलो. आनी हांवें म्हणून हांगा एक मॅन्युफॅक्चरींग युनीट घेतला. तातूंत जें तयार जाता तें आय एम हॅपी टू से दॅट आय एम एक्सपोर्टींग बॅक टू युनायटेड स्टेट्स. आनी तातूंतल्यान देशाक म्हज्या खातीर एक नेट फॉरेन करन्सी मेळटा हाचो म्हाका एक आनंद आसा. सो अशेंच म्हाका दिसता की जे म्हज्या बरोबर गोंयचे भुरगे म्हाका दिशिल्ले अशेच खुबशे जाण गोंयांत येतले म्हणून, पण हांगा इनफ्लक्स जाता म्हणून आमी उलयता. आय एम मोर वरीड अबावट द एक्सोडस. गोंयच्या शिकिल्ल्या भुरग्यांचो गोंयान ऑपॉर्च्युनिटी ना म्हणून एक्सोडस जाता. फॉर एग्जाम्पल म्हज्या बरोबर जे इंजिनियर जाल्या आज 1 किंवा 2 आसतले गोंयांत. सगळे जाण बेंगलोर आसा, पुणे आसा किंवा अमेरिकेक आसा, ऑस्ट्रेलियेक आसा. दीस इज अ वरियींग सायन. कित्याक शिकिल्ले भुरगेच आर जॉब क्रिएटर्स आनी जॉब क्रिएशनाचे कांयच नॅरेटीव सरकारानूय ना. ते जॉब फक्त दिता म्हणटात, पण जॉब क्रिएशन कशें जावचें आसता इकॉनॉमीन हाचेर कांयच नॅरेशन ना. हें म्हाका खंय तरी चेंज करपाक जाय. तुका सांगता गोमंतक TVचे वतीन आमी फाटले कांय दीस कॉलेजींनी वतात. 2 दीस पयलीं हांव गेलो सारस्वत कॉलेज म्हापसा, त्या नंतर हांव गेलो चौगुले कॉलेजींत. थंय हो विशय आयलो की भुरग्यांची प्रायोरिटी कितें, भुरग्यांक कितें दिसता, तांचे अग्रक्रम कितें हें जेन्ना विचारता तेन्ना तेच म्हणटात. आमी काल कांय भुरगे डॉन कॉलेजींतल्यान आयिल्ले, तांकां शिक्षण जालें, आतां ऑपॉर्च्युनिटीज कितें आहा गोंयांत हें जेन्ना विचारतात तेन्ना ते म्हणटात की आमकां ज्यो प्रायोरिटी आसात
तो गव्हर्मेंटान भितर परावर्तीत जाता आसतना आमकां दिसना. तो कशे तरेचो प्रोग्राम गव्हर्मेंटान आसचो आनी हो कित्याक जायना? ना ताच्या खातीर बेसिकली एक खंय तरी थंय थिंकींग चेंज जावचें पडटलें. कोण तरी आमच्या एसेंब्लीन आसचो पडटलो. पूण मनोहर पर्रीकार आशिल्लो. हय. मनोहर पर्रीकार वॉज सामको गव्हर्मेंट चलयतालो, आपली मतां तो मांडटालो, सरकारान ते ना विरोधी ना तेन्ना सुद्दां येतालो. तो एक कित्याक हो एक लाँग टर्म प्रयत्न? तो बेसिकली थोडो प्रयत्न जालाय, जावंक ना असं ना, पण एक तरी आनी हो एक प्रायोरिटी सामकी हाय करून करची पडटली आतां गोईंग फॉरवर्ड अशें म्हाका दिसता. देर आर मेनी पार्ट ऑफ द इकॉनॉमी लायक नॉलेज बेस्ड इकॉनॉमी गोंयांत जाली, थंय मागीर पोल्युशन जातली असली इंडस्ट्री हाडपाची गरज ना. इट कॅन बी ऑन अ स्मॉलर स्केल, पण गोंयकारांक हांगाच कितें करपाची ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली. दीस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आय एम वरीड अबाउट द एक्सोडस ऑफ गोवन स्टुडंट्स आफ्टर. आय एम वन ऑफ द It is unfortunate. I don't have to brag about it. I am one of the few ones who have come back. I wish we change the atmosphere that many people will come back गोंयच्या हाचे ओरिजिनाचे आनी तातूंत गोंयच्या भुरग्यांक सुद्दां हांगा ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली. म्हणजे हांगा आवय बापूय जाणटेल्यो. आनी एक एग्जाम्पल आसा, म्हजे कडेन इंटरेक्ट जावन तोय परतो आयलो अमेरिकेच्यान, सावथाक आसा तो, हांव नांव घेना हांगा, पण आवय बापूय जाणटी हांगा रावतात आनी भुरगीं सगळीं भायर आसा. इज नॉट अ गूड सोसायटी खातीर गूड हें. एक्झॅक्टली. Yeah. So on your campaign trail, what kind of feedback are you getting? Because when I talk to some people, some voters in Panjim, especially people who used to vote for the BJP and for your father, etc., their little bit of fear is that the BJP will get back into the control of the Saraswats, and your caste becomes a bit of a negative factor. I'm talking of some voters from the Bahujan Samaj. So what's the kind of feedback you've been getting from there? I always say my father got most love in Bahujan Samaj households, and I also get the same thing. I told in one of the interviews that whenever I enter anyone's house, they ask me Khuti cha jai ka, whether I want black tea. That is enough. I get a very good response, and my relationship has never been based on any caste or anything. It has always been cordial relationship with everyone in the city, just like my father. So I want to continue on that. Bakiche, this feedback and all, people might be want to generate it, but I am getting excellent response in across communities, across political spectrum. That's why I have to be very stick with and stay with my word, because everyone is supporting me. आतां ताणें पणजेंतलो प्रतिसाद म्हणलो. पणजेन BJPचे कार्यकर्ते आसात. कार्यकर्ते म्हणटा ओके, पूण BJPचो मतदार आसा, जाका घडयला BJPन फाटले 20-25 वर्सां, तो कसो रिस्पॉन्ड जाता? ना, तो म्हाका दिसता इज शोईंग व्हेरी गूड रिस्पॉन्स. तांकां जे हांवें कितें उलयलां तें तांकां मनान पडटा, आनी हांवें ते सारको विचार करून उलयला. फायनली पणजेचे बऱ्या मार्गार हांवें सांगल्या भशेन पॉयंट ऑफ नो रिटर्न जाता काय ना सगळ्यांक कन्सर्न आसा. एन म्हणून हे एक्सेप्शन करून ते म्हाका सपोर्ट करता हे म्हाका खात्री आसा. एंड दॅट इज ट्रू इन ऑल अक्रॉस पॉलिटिकल स्पेक्ट्रम. हांव एक पळयतां, एक जालो BJP घटक, दुसरो RSS घटक. RSS भितर आतां 2 घटक आसात. एक जो RSS आतां घेवन बसला आनी एक बंडखोर घेवन बसलो, तातूंत भितर रत्नाकर लेले, ताणें तर गोमंतकाक आर्टिकल बरयलो तुका सपोर्ट करून, आनी दुसरो सुभाष वेलिंगकर, तोय तुका आपले पयलींचे मतभेद विसरून सपोर्ट करता. हें तुका एक बरें दिसता की कितें तरी एक ना. हांवें दॅट इज आतां हे तुमी हांव एक म्हणजे सगळ्या मतदाराक मेळटा. आय कॅनॉट. सो सगळ्यांक एस्पेशली एल्डरली जे म्हाजे एल्डरली आसा तांकां हांव मेळत आसा. आनी इट इज अक्रॉस एवरी पॉलिटिकल स्पेक्ट्रम. हांव दुसऱ्या पार्टीच्या हांकांय मेळ्ळा, नॉट एज अ पार्टी पर्सन, बट एज आय टोल्ड, पणजे खातीर हे एक वेगळें सिच्युएशन आसा. ही वेगळ्या तरेची कॉन्स्टिट्युएन्सी मायट बिकम लायक अदर कॉन्स्टिट्युएन्सीज वेर अ स्ट्रॉंग मॅन डज वॉट एवर ही वॉन्ट्स, टेक्स पीपल फॉर ग्रांटेड.
सो ते न जावपाक ही फायट आसा आनी हातूंत म्हाका अक्रॉस पॉलिटिकल स्पेक्ट्रम सपोर्ट मेळटा तो तुमकांय खबर आसतलो. तो कितें म्हाका मुद्दाम असो दाखोवन हाडूंक जाय अशें ना. आय एम ट्रायंग टू मीट ईच एंड एवरी पर्सन इन पणजे. एक सर्वे तर हांव स्वता जाणा जातूंत भितर जेन्ना तुमी प्रत्यक्ष देवले की आपण वेंचणूक लढयतलो म्हणून तेन्ना तुमी 16% आशिल्ले. ताजे नंतर 8 दिसान तुमी 65%चे वयर गेल्यात. पूण अजुनूय एक 30 ते 35% जिखपा खातीर तुमकां तेंको जाय, जशें आतां देविकानी प्रश्न केलो. सो हो 30%चो गॅप फुडले 8 दीस आतां तुमचे कडेन आसत. तुमी कितें अशें स्ट्रॅटेजी तुमी ते बेसिकली हांव आतां म्हज्या बद्दल लोकांक खुबशें कळ्ळां. नाव आतां म्हजें विजन आय एम गोईंग टू रोल आउट एंड आय होप एंड आय एम कॉन्फिडंट यू वील सपोर्ट. पणजेच न्ही तशें स्ट्रॅटेजी म्हणजे हांव टू ट्रायंग टू मीट एवरी वन. आनी एक लोकां कडेन उमेद आसा की ते म्हजें पोटेन्शियल पळोवन म्हाका ह्या वेळार सपोर्ट करतले सो दॅट आय कॅन परफॉर्म एंड शो दॅम. दोन गजाली हातूंत आसात. एक म्हळ्यार तुमचेर जाल्लो अन्याय, तुमच्या बापायन BJP मुळावण घालून ती वाडोवपा खातीर त्रास काडले. दुसरें पणजेंतलो उमेदवार ज्या पद्दतीन जाय आशिल्लो तो मेळोना. हे दोनूय मुद्दे बरोबर आसात. पूण फुडें कशें व्हरतले हो प्रचार? ना प्रचार आतां म्हजें विजन सांगून व्हरपाचें आसा म्हाका. ताचेर आय डोंट वॉन्ट टू हार्प अगेन ऑन अन्याय जाल्लो बी त्यो गजाली. त्यो कितें जाल्या त्यो जाल्या आनी ताच्या खातीर हांवें एक डिसिजन घेतला आनी आतां म्हजे पणजे खातीर हांव फुडें करतलो तें म्हजो मॅनिफेस्टो येतलो. हांगा हांवें थोड्यो मुद्दे सांगले, पार्किंग आनी अशें, एंड हाव आय लूक एट इट. आय जस्ट डोंट लूक एट इट की कोणाक गाडी घालपाक मेळूंक ना ते. आय लूक एट इट इन अ ब्रॉडर पणजेचे इकॉनॉमीक एक्टिविटी वाडोवन सगळ्या पणजेंतल्या लोकांचें कशें बरें जावचें अशें म्हणजे अनेक सेगमेंटान इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणा अशे मुद्दे आसा. एक मुद्दो म्हाका फाटल्या BJP गव्हर्मेंटान फुडें हाडिल्लो आनी तो म्हाका आमी ताजेर खूब क्रिटिसायज केल्ले की पणजे अशी वाडटा. म्हणजे ज्या जाग्यार 2 ते 3 मजली बिल्डींग आसात तातूंत भितर चेंजीस करून त्यो आतां 21 मजली जावंक शकतात. पणजेन भितर अशे तरेचें शक्य आसा काय कितें? कारण आमचे कडेन पार्किंग सारकें ना. दुसरें सबंद मोठो डेंजर आसा तो एका अर्दान आसा आल्तिनो कोसळटा. तिसरें व्हडलें डेंजर जालां तें आमी सामके दर्याचे वेळेर न्हंयचे देगेर रावतात आनी सी लेवल रायज स्वता क्लाउड आल्वारिसांनी कितले वेळ सांगलां पणजेन रावनाकात, पणजे सोडून वचात. ही सन इनफॅक्ट ही हॅज एडवायज इज सन नॉट टू बाय प्रॉपर्टी इन पेंजीम सांगून की पणजेचो मिरामार वाठार फुडले 20 वर्सांनी बुडपाचो आसा. सो दीज आर डेंजर्स. पेंजीम हे सामकें सेन्सिटीव आनी डेलिकेट सिटी. तुका पणजेन सामकें आक्रमक रित्या कशी तरी पॉलिसी हाडची पडटली. सो तुज्या मनान ते म्हज्या मनान आसा. थोडे म्हजे पॉयंट्स हांवें ऑलरेडी मॅनिफेस्टोन घातला बट इट वील बी कंटिन्युअस प्रोसेस अशें म्हाका दिसता. आतां म्हजी फायट इज टू फर्स्ट लोकांनी म्हाका एक ऑपॉर्च्युनिटी दिवची आनी अनेक लोक म्हज्या बरोबर आसा ते ऑलरेडी हाचेर जे तज्ञ लोक आसा ते हाचेरूच फॉर एग्जाम्पल ड्रेनेज कशी आसची हाचेर हांव ऑलरेडी कोणा बरोबर पळोवन आयला. मिरामार कित्याक हांव एकदां ते एका रेस्टॉरंटान गेलो 5 मिनटां पावस पडलो भायर आयल्यार 1 फूट उदकान म्हाका येवचें पडलें. पळयल्यार ते ड्रेन आसा ताची सायज इज ओन्ली 6 इंच बाय 1 फूट. ताची उदक कॅरींग कॅपेसिटीच ना आनी म्हणून तो इशू जाला. तशें हे पयलीं चलताले. आतां अनफॉर्च्युनेटली पावसूय जानेवारीन सुद्दां पावस पडटा. सो क्लायमेट हॅज चेंज वीच इज अ क्लियर सायन. गेल्या वर्सा 12 म्हयने पावस पडला. हे पयलीं जायनाशिल्लें अशें. सो ह्यो गजाली आसा ते सारके. म्हजो इंजिनियरींग बॅकग्रावंड आसल्या खातीर हांव योग्य त्या लोकांक घेवन हांव सॉल्व करपाचो म्हजो प्रयत्न आसतलो. So, today I saw this half-page ad in the newspapers of the BJP and they carry your father's photograph always in the corner. So they're still claiming your father's legacy but they denied you a ticket. What kind of message has your defiance sent to the party, do you think? एकच मिनिट. देविका सिकेरा हाणें एक बरो प्रश्न केला. BJP आपल्या जायरातीन मनोहर पर्रीकराचो फोटो वापरता आनी ताजो चलो ताका ते तिकेट दिनात आनी तो बंडखोरी करता. हाजो अर्थ कितें? तुमी खंयच वचूं नाकात. आमी उत्पल पर्रीकराची जाप आयकुचे पयलीं घेतात एक ल्हानसो विचव. पळयत रावात गोमंतक TV.
नमस्कार. परत एकदा गोमंतक टीव्हीच्या वतीन तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता. आज आमचे बरोबर आसात उत्पल पर्रीकार आनी उत्पल पर्रीकार कांय म्हत्वाच्या प्रश्नाचेर उलयता. आतां देविका सिकेरा हांणी तांकां एक प्रश्न केल्लो. Yeah, so I was saying that, the last few days the BJP has been running huge half-page ads, and the ad always carries your father's photograph as one of the main sort of idols of the BJP. Yet they denied his son a ticket. So, what kind of message does your defiance of the party to stand as an independent? What kind of message has it sent to the BJP? More than my message, it is more important you should ask what kind of message they are sending. But for me, it has been simple. I have burnt biggest bridges which I had with the highest level of people in the country for Punji. For me, it is that simple. I don't have to give any big message through my small act. I am very clear on that. Other message what they are conveying, you will have to ask them. एक गजाल खरी, तूं जेन्ना पळय राजकारणान आयलो तेन्ना मनोहर पर्रीकाराचो वारसो लेगसी हाजे बद्दल तांकां परत उलोवचें पडलें. आनी ताणें सांगलें ना, मनोहर पर्रीकारान भाजप गोंयांत घडयलें आनी ती लेगसी कोण पुसूंक शकना, आमी पुसचे नात. हें परत सांगचें तांकां पडटा. हाजो अर्थ तुवें जे कितें प्रश्न रेज केल्यात ते तांकां लागतात अशें दिसता. तो तुमकां तांकांच प्रश्न विचारचो पडटलो. हांवें सांगल्या प्रमाणे हांवें पणजे खातीर एक स्टेप घेतला. आय हॅव बीन फोर्स्ड इन टू दीस circumstances. आणि माय कन्विक्शन्स टोल्ड मी की अशें करचें म्हणून. आनी लोकांचोय तसोच म्हाका सपोर्ट मेळ्ळा असो म्हाका दिसता गोंयभरच्यान. Utpal, a lot of people who might vote for you, they're keen to know which way you would go if you get elected. Would you support a BJP government, or would you support a Congress government, or will you stay totally neutral to either side? What would be your strategy if you win? No, this I have answered already. आत्ता थोड्या वेळ पयलीं म्हाका विचारलेलो की आय हॅव टू कीप माय वर्ड विथ द पीपल. दॅट मिन्स हांव आतां इंडिपेंडंट आसा एंड आय हॅव टू बी इंडिपेंडंट. आनी ज्या प्रमाणे हांव जे सिच्युएशन घेवन द वॉट एवर सर्कमस्टन्सीस आय हॅव कम आउट ऑफ द BJP, they still exist there. So in that situation I cannot go with that lot. Those circumstances will have to change, and they change about next 5 years I have to stay independent. सो नेक्स्ट 5 वर्सां तूं सारको इंडिपेंडंट रावतलो. तूं आतां तें कितें हें आसतलें आनी कशें पणजे खातीर म्हाका फुडें वचचें पडटलें, लोकां खातीर जॉब आसा, डेवलपमेंट आसा, हाचेर ते फुडें विचार करचो पडटलो. पण पयलीं पणजे जर वाचूंक जाय, सेफगार्ड करूंक जाय जाल्यार यू नो हूम आय हॅव टू डिफीट. आनी पणजेच्या लोकांकूय खबर आसा कोणाक हांवें डिफीट करूंक जाय. Battle at a time. I have a question to that. Were a situation to arise where the BJP needs only one seat, could you be persuaded to support them? Say, we know how the government at the center works. If BJP needs one seat, it won't be me that they will require. They will get whoever. Everyone knows that. And that's not only about one seat. Even if they require 6 seats, I don't have to be the person doing that. They will form the government from whatever other people they will find. उत्पल आनीकय न्ही अशे तरुण भुरगे तुजे कडेन पळयतात गोंयचें राजकारण नितळ करचे नदरेन. इतले आमची घाण जाल्या फाटल्या 1 म्हयन्यान इतले लोक हांगच्यान थंय उडक्यो मारून गेल्यात की काल सकाळीं एक मनीस ज्या पक्षान आशिल्लो तो सांजचो खंय आशिल्लो म्हूण कळना, आनी रातचो आमी जेन्ना न्हिदपा वतात तेन्ना एका पक्षान आसता, सकाळीं उठून तो खंय आसतलो हें कळना. इतले तरेचे आयाराम किंवा आया रेजनल्ड गया रेजनल्ड जाल्यात निर्माण. सो अशे परिस्थितीन फकत BJP न्ही, आमी किंवा तरुण भुरगो तुजे कडेन पळयता गोंयच्या राजकारणाचेर प्रभाव घालता. आया गया न्ही, तो गया और आने के सोचा अशें पण एटलिस्ट येवपाक दिवंक ना. सो दॅट इज पॉझिटिव्ह म्हणपा येता ते आय डोंट नो. ना, हे सगळ्या लोकांनीच हाचे कडेन आन्सर आसा. आय एम अ स्मॉल पर्सन. हांव एकी कडेन म्हजी फायट आतांच चालू करून झगडटा. लोकांचो प्रतिसाद बरो आसा, विश्वास आसा, आय विल बी सक्सेसफूल. पण हे प्रत्येक गोंयकारान फुडें येवन
करचें पडटलें. आय कॅनॉट एडवायज ऑन दीस. आय एम फायटींग माय बॅटल एट दीस स्टेज. म्हणजे हांवें पयलीं सांगलां, आय हॅव अ बीग लॉंग टर्म प्लॅन, पण यू हॅव टू एक्झिक्यूट द प्लॅन. जनरल जेन्ना एक हातून वता, वॉर चलता, वर्ल्ड वॉर, इट्स अ सिरीज ऑफ बॅटल्स. यू मायट डाय इन द फर्स्ट बॅटल इट सेल्फ, पण ते बॅटलूच करचो ना म्हणून तूं घरा बसूं शकना. दॅट इज माय थिंकींग रायट नाव. आय एम फायटींग बॅटल फॉर पणजी, आनी आय एम फायटींग समवन हू कॉजीस ऑल दीज इश्यूज इफ ही इज इलेक्टेड. सो इट्स लायक आय एम एक्झिक्युटींग. जे कितें चेंज जावंक जाय ते हांव एक्झिक्यूट करपाक प्रयत्न करता. लोकांचो सपोर्ट आसता. सो उत्पल बाब, धन्यवाद. तूं निवडणुकीची सामकें धामधुमीन तुजो प्रचार चालू आसतना तुगेलो मुलाखत घेवपाक वेळ मागप कितलो कठीण तें आमकां खबर आसा. आनीक तुवें आमकां हो वेळ दिला. तुवें म्हणलां ही एक लढाय, आनी लढाय तें खरें की एक लढाय जेन्ना सकयल देंवता ती लढाय सोंपना. राजकारणांतली लढाय ही चालूच उरता, आनीक ही चालूच उरचे खातीर आनी सगळ्यात म्हत्वाचें आमी परत सांगतात, गोंय सांबाळपाची गरज आसा. ही पार्टी येतली, ती पार्टी येतली, हो फुडारी येतलो, तो फुडारी येतलो. गोंय सांबाळपा खातीर जे पळय कितें एक सामकें इतली तळमळ जाय, आनी सामको मेन म्हळ्यार ती एक ईर्शा जाय मनशा मदीं, आनी ती राजकीय नेत्या भितर आसचें पडटा. ती तूं दाखयतलो. आनी थंय सामकें घोडा मैदान सामकें लागीं, सामकें आतां 10 दिसाचेर पावलां अशी आमी आस्त करतात. आनी तूं आमच्या स्टुडियोन आयलो, तुका धन्यवाद दितात. देविका बाई, तुंय आयलें, तुका काळजांतल्यान आमी उपकारी आसात.